तुमकां सगळ्यांक येवकार. पयले सुवातेर तुमी हांगा येयल्यात प्रेस कवर करपाक म्हणून तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी देव बरें करूं. आयची आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ही आसा MLA निलकंठ हलर्णकर हेचेर. हो निलकंठ हलर्णकर जो थिवेचो BJPचो MLA आसा आनी एक मिनिस्टर आसा. आतां आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतले विशय सद्या चल्ला आनी ह्या विशयाचेर निलकंठ हलर्णकर लिपोवन रावल्लो आसा. हो लोकांक सद्या मेळना, लोकां कडेन वचना, लोकांक आपलें तोंड दाखयना. कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता, लिपोवन झाडां वाडटा आनी घरा पळटा. आतां कालूच तेजें एक स्टेटमेंट आमी पळयलें. तें स्टेटमेंट म्हटल्यार दोन गजालींचेर. एक आसा तें जुव्याचो ब्रीज आनी दुसरें आसा तें पिर्णाचो रोड वायडनींग. जेन्ना काल तेका प्रेसान विचारलें की जुव्याचो जो ब्रीज आसा त्या ब्रिजाचेर तुजें म्हणणें कितें आसा, जाल्यार तेचो इतलो कॅज्युअल आन्सर आसलो की हो म्हाका दिसना आनी खंयचो तरी आमदार आख्ख्या गोंयांत खंयचोच आमदार तेंच्या पार्टेचो सुद्दां असले कॅज्युअल स्टेटमेंट दितलो म्हणून. तो सांगता की जुव्या वयलो ब्रीज आसा हो फुटब्रीज आनी लोक तेच्या वयल्यान गाडये व्हरपाक लागले म्हणून तो मोडलो आनी तेजे रिपेर वर्क आसा ते चालू आसा, फॅब्रिकेशन काम चालू आसा आनी आतां कॉन्क्रीट घालतले आनी तो ब्रीज चालू जातलो म्हणून. हो आतां निलकंठ हलर्णकर कोणाक पिशान काडटा? तो मागीर सांगता आमी थंयसर 7 कोटीची रिटेनिंग वॉल बांदले, 40 लाखाचो रोड बांदलो आनी हे गजाली तो सांगता. पूण नवीन पूल बांदपाचें, न्यू ब्रीज बांदपाचें तो कसलेंच आश्वासन लोकांक दिना. ना तो सांगना की तो नवीन ब्रीज आसा तो प्लॅनिंगेन आसा म्हणून. तो सांगता ओल्ड ब्रीज आसा तो ओल्ड ब्रीज रिपेर चालू आसा, कॉन्क्रिटायज जातले आनी मागीर तो चालू जातलो म्हणून. ह्या निलकंठाक खबर ना दिसता की फाटींच 15 दीस पयलीं एक फूल टीम येयल्ली. डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, तलाटी, सरपंच, सेक्रेटरी हे सगळे जाण थंय येवन गेल्ले आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की हो जो ब्रीज आसा, कलेक्टराचो आनी मामलेदाराचो रिपोर्ट आसा की हो जुव्याचो ब्रीज आसा हो व्हेहिक्युलर ट्राफिकाक लागून तो फिजिबल ना, तेचेर तो फीट ना, तेच्या वयल्यान गाडयो वचपाक शकना. आनी तेंच्यांनी हेंय रेकमेंड केलां की नवीन ब्रीज PWDन कामाक घेवचो, नवीन ब्रीज बांदचो. आतां हो सांगता की तो फॅब्रिकेशन जाल्या उपरांत तो ब्रीज चालू जातलो म्हणून. चालू कोणाक जातलो? तो फक्त फूट ब्रीज म्हणून जातलो. गेली 10 वर्सां लोक निलकंठा कडेन रिक्वेस्ट करीत आसा. ग्रामपंचायतीन रेजोल्युशनां घेतले, ग्रामपंचायतीन ग्रामसभा जाला की आमकां नवीन ब्रीज जावचो. कित्याक ते जुव्याचो आमचो तो वाडो आसा, नादोडच्या गांवांचो वाडो पडटा, त्या वाड्याचेर लोकांक आनी दुसरो वाड ना. तो जुव्या इज अ स्मॉल आयलँड आनी त्या आयलँडार वयतलो जाल्यार दुसरो मार्ग ना. आनी हो जर ब्रीज कॉलॅप्स जालो, कित्याक तेका आतां ऑलमोस्ट 38 इयर्स जाली, तो जर कॉलॅप्स जालो जाल्यार हो गांव आसा तो सामको डिस्कनेक्ट जातलो. आनी ह्या येद्या व्हडल्या विशयाचेर निलकंठ हलर्णकराक जेन्ना गांवांतले लोक मेळपाक वयता तेन्ना तेज्या कडल्यान असलीच उडाण टप्पू उतरां मेळटा, असली स्टेटमेंटां मेळटा. तो लोकांक अजिबात थंयसर कॅर करिना, लोकांक तोंड दाखयना. ह्याच जुव्या वयल्या पंचायतीन म्हणजे नादोडा पंचायतीन ते दीस तो येयलो, झाडां वाटलीं, आपल्याच कार्यकर्त्यांक फोन केले, मॅसेजी केले, गांवांत कोणाकूच सांगूंक ना MLA येता म्हणून, आनी वाटली झाडां, फोटो मारलो, हो पळो. आतां हो लोकांक जो फटयता पळय, फाल्यां जर तो ब्रीज जेन्ना कलेक्टरान तो सांगला अनफीट आसा म्हणून, बॉम्बेच्या एका एजन्सीन तेंकांय तेंच्यांनी सांगलेलें चॅक करपाक लागून, ते इंजिनियरांची टीम येयल्ली, तेंच्यांनी सांगलां की हो ब्रीज सुटेबल ना अशें कलेक्टराच्या ऑर्डरीन क्लियर कट बरयल्लें आसा. जाल्यार हो लोकांक कित्याक पिशान काडटा? आनी आमकां आयकूंक येयलां अशें की तेचे थोडे जे कार्यकर्ते आसा जुव्या वयले ते लोकांक, आमच्या भुरग्यांक सांगता, गांवांतल्या लोकांक सांगता की आतां मनोज परबाक तुमी इनवॉल्व केला, आतां तो ब्रीज कसो जाता तो आमी पळयता म्हणून. निलकंठान खंय मॅसेज दिला. आतां निलकंठाक सांगपाक सोदता की हो ब्रीज जावपाक आडोवपाक तूं कोण न्हू, तुवें 10 वर्सां आडयली, तुवें 10 वर्सां लक्ष घालूंक ना आनी तूं ब्रीज करतलो म्हणून लोकूय रावल्ले, आमीय रावल्ले. पूण आतां असो टायम येयला की लोकांक तेच्या वयल्यान गाडयो सुद्दां व्हरपाक जायना. कोण मेलो जाल्यार लोकांक थंयच्यान उखलून व्हरचें पडटा. कोणाचें घराचें काम चालू आसता जाल्यार तें सामान व्हरपाक पासून एक्स्ट्रा लेबर घालचें पडटा. सिलिंडर पासून ह्या हांगल्यान त्या वटेन उखल 2-2 किलोमिटर लोकांक चलचें पडटा गांवांत. सो हे जे सगळे जे लोकांक जे प्रॉब्लम जाता पळय हे तुका तरी पडलेले ना. सो तुजें जे कॅज्युअल एटिट्यूड आसा आनी तुजो जो कॅज्युअल आन्सर आसा हो आमकां अजिबात एक्सेप्टेबल ना. लोकांक आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की आमचो हेचेर कंटिन्युअस फॉलोअप चालू आसा. आमी सीएमाची विजीट मागल्या पुलाचेर आनी सीएमा कडेन, बिकॉज तो PWD मिनिस्टर आसा, तेणी त्या पुलार येवचो. कित्याक बाबूश मोन्सेराता कडेन जेन्ना आमी गेले तेन्ना रोखडेच त्यांनी 2-3 दिसान आपलो रिपोर्ट दिलो, तेणे कलेक्टराक जावन रिपोर्ट काडून दिलो. आतां सीएमाचो टायम आसा पुलार येवपाचो, तेणी डिस्कस करचें लोकां कडेन आनी त्या पुलाचो जो प्रोसेस आसा तेचो जो प्लॅन आसतलो ना जाल्यार टेंडर आसतले, हेजी कामां आसा ती फुडें तेणी चालीक लावची. कित्याक हे MLAक तर अजिबात पडलेले ना आनी तो कांय करचो ना.
दुसरो विशय आसा तो रोड वायडनिंग. जेन्ना ताका प्रेसान विचारले की रोड वायडनिंगाचें कितें पिरणाचें, जाल्यार तो सांगता पिरणा एक ल्हान गांव खंय, इल्लूसो गांव खंय. ह्याक म्हणजे हेचो मिनींग कितें की ल्हान गांव म्हणजे तुमी काबार करतले. ल्हान गांवांच्यान जर तो इल्लूसो गांव जाल्यार ह्या निळकंठाक सांगपाक सोदता हे इल्लूशा गांवांत तुज्या उतरा प्रमाणे इल्लूसो जर तो गांव जाल्यार ह्या गांवांच्यान 15 मिटर आनी 25 मिटरचो रोड कित्याक. सिंपल आमचो प्रश्न आसा. 25 मिटर आनी 15 मिटरचो रोड कित्याक. इल्लूशा गांवाची तुमी कित्याक वाट लायता. तो सांगता की पिरणाच्या गांवांची शॉपां आसा ती कॉमदाद लँडाचेर आसा. आतां कॉमदाद लँडाचेर आसा म्हणून ते जाय तशें तुमी मोडटले. तुम्ही जेन्ना प्लॅन केल्लो 25 मिटरचो 15 मिटरचो रोड प्लॅन केल्लो तेन्ना गांवांतल्या लोकां कडेन तुमी डिस्कशन केल्लें. तुम्ही गांवांतल्या लोकां कडेन कोणाची घरां वयता, कोणाची थंयसर 15 मिटरच्या 25 मिटराच्या प्रोपोज रोडाच्या भितर बाउंड्रीन येता त्या लोकां कडेन तुमी उलयल्ले, तेंचे परमिशन घेतलेलें. तर तुमी आयज असले कॅज्युअल आन्सरां कशी दिवपाक शकता. तो सांगता की पिरणांत न्हू तर हें सगळी कडेन जालां. ताका जेन्ना क्वेश्चन विचारलो रामाच्या देवळाचो, कोलवाळचें जें राम टेम्पल आसा तें रामाचें मंदीर आसा तें वयतले जाल्यार तो सांगता की तें कशें वयतलें म्हणटा. सरकारान तेजेर विचार करपाक जाल्यार सरकार सोड रे, तूं MLA मरे, तूं त्या गांवचो रहिवासी मरे, त्या गांवांत तूं रावला मरे, त्या गांवांत ते वयर सरला मरे, तुजे गांवांत तें स्कूल आसा, घर आसा, सगळें आहा. त्याचो गांवचो तूं कितल्या वर्सां सरपंच आसलो जाल्यार तुका तें देवूळ वयता तें आडोवपाक आपूण आडयतलो म्हणून सांगपाक जायना. तूं सांगता हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, कोर्ट मागीर डिसायड करतलो, सरकार मागीर डिसायड करतलो. म्हणजे कितें म्हणजे तुम्ही देवूळ उडोवन तुमचे 25 मिटरचे रोड बांदून दिल्लीकारांक जे तुम्ही आज जागे विकला, तुम्ही जे डिलिंगां केल्या थिवे गांवांत, रेवाडे गांवांत, कोलवाळे गांवांत, तांकां रस्ते करपाक तुम्ही हे 25 मिटरचे रोड तुम्ही आमच्या गांवांच्यान व्हरोंक सोदता आनी आमची देवळां मोडपाक सोदता. तूं आन्सर दी आसलें मरे, देवूळ मोडचेंच ना म्हणून. तूं तुज्या बापायचे काणयो सांगता, ते म्हाजो बापूय आसतना देवूळ बांदलेलें, आनी कोण आसतना देवूळ बांदलेलें, ते काणयो कित्याक तुजे. तूं आमकां सरळ आन्सर दी आसलो की बाबा आमी ह्या हितून असेंब्ली हो ऑर्डिनन्स हाडटले. जेन्ना तुका प्रश्न केलो, तूं मिनिस्टर, ह्या BJPचो एक तूं आमदार, तुका प्रश्न केलो की ऑर्डिनन्स हाडटले, सरकार कितें कायदो हाडटले देवूळ वाचोवपाक, रस्ते बारीक करपाक, जाल्यार तूं हांगता नो आयडिया म्हणून. नो आयडिया म्हणजे कितें म्हणजे तूं लोकां कडेन तूं हांगा तुजो हें ना, लोकां कडेन संपर्क ना, लोकां कडेन डिस्कस करिना. तुका सरकारानूय कोण डिस्कस करपाक घेयना काय, तुका भायर बीन मारपाचो हा काय. कित्याक तूं तुजो इन्वॉल्वमेंट कित्याक ना. देवळाचो विशय, आमच्या गांवच्या शॉपांचो, घरांचो विशय तूं कित्याक उलयना. तो सांगता पोर्तुगीज घरां वयता जाल्यार कोमदाद लँडाचेर बांदलेली नवी शॉपां कितें काय म्हणटा तो. हेचो अर्थ कितें. ती शॉपां जर लोकांनी बांदल्या जाल्यार आपल्या गांवाच्या कश्टाच्या पयशांनी बांदल्या. जी पोर्तुगीज घरां बांदल्या ती आमच्या जाणट्यांनी आमच्या भुरग्यांक लागून फुडें घरां आसपाक जाय म्हणून बांदून दवरलेली आहा. ती तुमकां मोडपाक कोण अधिकार दिना. आनी ती मोडपाक आमी तरी दिवपाचें ना. आमी थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हे तुजे जे हे प्लॅन आसा दिल्लीकारांक थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी विकपाचो, आमचो पिरणा गांव विकपाचो, नादोड्या, रेवाड्या, शिरसय, osnोड्या सगळ्याक जे तूं विकपाक सोदता, कामुल्ले विकपाक सोदता आनी रोड वायडनिंग करपाक सोदता पळय, हें आमी तरी जावपाक दिवचें ना. हे दोनाय स्टेटमेंटाचेर आमी तुजो सामको निशेध करता. तूं एक न्हिदलोलो जाम पडलेलो MLA आसा. तुजी लायकी ना तो एक्चुअली MLA जावपाची. कित्याक जर आसली जाल्यार तूं लिपोवन झाडां वचून पळचो नासलो. आतां तुवें झाडां वाटल्या खरी, पूण ती झाडां आतां लोकांक प्रश्न पडला ती 15 मिटर सोडून लावपाची का 25 मिटर सोडून लावपाचें. ते कवा ते तोच चुकला तुवें दिल्ले ते आतां लोकां कडेन विचार फोन करून तेंच्यांनी खंय लायल्या. 15 मिटरच्या प्रोपोज रोडाच्या भितर लायला जाल्यार ते इल्लीगल जालें. पंचायत तांकां नोटीस धाडटली तुवें झाड काय लायलें काय म्हणून. कित्याक तुजो सरपंच सगळें लिपोवन दवरता आनी तुमी वांगडा मेळोन तुमी BJPचो सरपंच, BJPचो MLA, BJPचो सरकार, BJPचे चार इंजिनां जालीं, 4 इंजिनां मेळोन गांव सोंपोवपाक सोदता. आनी हेचेर कोणाकूच काय पडलेलें ना. हे सुशागाद आसा. आयज आमच्या वांगडा हांगा आमचो थिवेचो प्रेजिडेंट आसा, कॉन्स्टिट्युएन्सीचो ब्लॉक प्रेजिडेंट सुबोध मांद्रेकर. आयज तो रेवडच्या गांवचो, रेवडच्यानूय रोड वयता, तेकाय कोलवाळचे देवळा कडल्यान पासन जावचें पडटा. हांव मागता तेज्या कडेन की तेणी सांगचें की तेंच्या गांवांत कितें कितें वयता आनी निळकंठान तांकां कितले गांवांत येवन तांकां सपोर्ट केला ना तेंच्या कडेन उलयला तो. नमस्कार. हांव आतां रेवाड्यान सुद्दां पळोवंक वयशी जाल्यार कितलेशेच मेगा प्रोजेक्ट चालू आहात आनी कितलेशेच दिल्ली लॉबीक जे आहा न्हू, दिल्ली बिल्डर लॉबी म्हणूंक शकता, दिल्लीत म्हणून कित्याक सगळे कडले असतात ते. सो तेंच्यांनी कितल्योश्योच जागा एक्वायर केल्ल्यो आसात. त्यो लिगली काय इल्लिगली हेजो आमकां अजून डेटा मेळ्ळो ना. थोड्यो आहात ते लिगली घेतल्यात, थोड्यांनी इल्लिगली कॅप्चर केल्या. हेजेर आमकां डावट आहा. कित्याक मार्किंगे टायमार बीन जेन्ना आमचे भुरगे थंय गेले तेन्ना तेंच्यांनी आले नाही वो तुम्हारा एरिया ठीक है मैं थोडा अंदर लेता हूं न्हू, अशें सुद्दां दोरयो मारून गेल्ले आहा. सो हे 15 मिटर 25 मिटर रस्ते करता न्हू ते कोणा खातीर हो प्रश्न पडलेलो आहा. आनी ऑलरेडी फाटल्या दिसांनी पंचायत सेक्रेटरी येवन मार्किंग करून गेल्लो आसा, मेजरमेंट घेवन गेल्लो आसा. आनी जेन्ना ताका विचारलें तो म्हणून पावलो एज पर द रिजनल प्लॅन आमी हे करता. नोटीस काय अजून अर्द्यांक पावल्या, अर्द्यांक पावूंक नासतल्यो, पूण केन्ना पावतल्यो ह्यो खबर ना आनी केन्ना मोडटले तेय तांकां आतां डावट पडल्या. आमदारान अजून मेरेन कॉन्फिडन्सान कोणाकूच घेतलेलें ना.
जावं सरपंच पंच हेंच्यांनी तेंचे कडेन कितें उलयलें ना, जेन्ना विचारलें जाल्यार म्हणटा ते वयल्यान येयल्या ऑर्डर म्हणटा आनी ओगी रावता. सो पंचायतीनूय हेजेर आमी मागलेले, जेन्ना 2022 फर्स्ट टायम ग्राम सभा जाल्ली, हे न्यू पॅनल जे येयल्ले तेन्ना तांकां आमी विचारलेले तुमचो रिजनल प्लॅनाचेर विचार कितें, जाल्यार भितुरले अर्दे पंच मेंबर आसले तांकां रिजनल प्लॅन म्हणजे कितें तो खबर नासलो. आनी ही सगळ्यान व्हडली लजेची गोश्ट. आनी पॅनल कोणाचें, आमदाराचेच आहा, अशें ना की बाबा कोणाचें दुसऱ्याचें इंडिपेंडंट आहे. आनी आजून तांकां अर्द्यांक खबर आसतना रिजनल प्लॅन रेवडचो कितें आहा तो, कित्याक पंचायतीन काय आमकां आजून एकदां दाखोवना. विचारलेले फावटे पॉयंट हेवटेनसून तेवटेन करता आनी हें करतात. आनी आतां 25 मिटर रोड कोलवाच्यान वयता, देवळा कडल्यान वयता, देवूळ ना जाल्यार सायडीची घरां, दोना भितरले एक कितें तरी वयतले हें शुअर. देवूळ वाचयल्यार घरां वयतलीं, घरां वाचयल्यार देवूळ वयतलें, कितें तरी वयतलें. पूण हो आतां हेजेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें हाडून हेवटेंतली तेवटेन भाशणां ठोकता. आतां हेज्या पयलीं तेणी आश्वासनां दिलीं, आतांय आश्वासनां दिता. कसली आश्वासनां ती आतां तेका खबर, लोकांक खबर आनी त्या देवाक खबर. आनी हें विसरूंक नाका, तूं देव पळयता तें सगळें तुका. तूं कितलीं फटिंगपणां कर, रामाच्या स्थानान आहाय तूं, सो रामाकूय तुका आन्सर करूंकूच जायो, हें लक्षांत दवर. आनी रेवडचें म्हणूंक वचा जाल्यार रेवाड्यान जागा कितल्योश्योच बिल्डर लॉबीक दिल्ल्यो आहात, ते आतां व्हडले व्हडले ट्रक कंटेनर येवपाक हो सगळीं नाटकां चलयल्या अशें आमकां तरी दिसता. सो फुडलें कितें तें तेका खबर, जावं तेणी आन्सर करचो हेजेर, जावं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन हें कितें तें रिजनल प्लॅना प्रमाणे वयचो तेणी. थँक्यू. आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार जेन्ना रिजनल प्लॅन जाल्लो 2011 रिजनल प्लॅन जाल्लो तेन्ना 2007-2012 हो जो टर्म आसलो गव्हर्मेंटाचो तेन्ना निळकंठ हलर्णकर हो काँग्रेसीचो आमदार आसलो. आनी काँग्रेसच्या टायमार तेन्ना दिगंबर कामतीन हो प्लॅन केल्लो आनी तेन्ना इतलो अपोज जाल्लो. सो निळकंठ हलर्णकराक सगळें खबर आसा. गांवांतल्यान 25 मिटर रोड प्लॅन केला, 15 मिटर रोड प्लॅन केला, 30 मिटरचो रोड प्लॅन केला, सगळें खबर आसा. हो आतां जे दाखयता पळय हेणे तेन्ना स्वता हे सगळे रोड प्लॅन करपाक दिल्ले. जर तो खरो आसलो जाल्यार अपोज करपाचो, पूण तेणे करूंक ना, कित्याक तेन्ना तेच्या काँग्रेसीन ते केल्ले आनी आयज तोचो जो बीजेपीन तेणी उडकी मारल्या पळय, बीजेपी सरकार ते फुडें व्हरता. आतां ह्या निळकंठ हलर्णकराक आमी पिर्णा येवपाक सांगलेले ग्रामसभेन यो म्हणून. तो आतां सांगता की जेन्ना ताका विचारले की भोमाचे लोक रस्त्यार येयले, पिर्णाचे तशेंच येतले, तो सांगता पिर्णा गांव ल्हान खंय आनी पिर्णाचे गांव पिर्णाचे लोक डिफरंट खंय. म्हणजे पिर्णाचे गांव लोक ताका दिसता की पिर्णाचे लोक हेका भिवन ओग्गी घरान बसोन रावतले आनी आपली शॉपां मोडपाक दितले म्हणून हेका, आनी हेच्या दिल्लीकारांक लागून व्हडलो रस्तो करून दितले. म्हणजे पिर्णाच्या लोकांक हिम्मत ना अशें तो सांगपाक सोदता. तो प्रेसाकूय सांगता पळय आपूण मोठो तूं बारीक असले पचकेपणां कसली तरी एग्जाम्पलां तो दितालो आपले भाशेन, ते सारकें तेजें जावंक ना. हेका सांगपाक सोदता बाबा पिर्णाच्या गांव ल्हान जावं, पिर्णाच्या गांवांक तूं असो ट्रीट करूं नाका की आमी न्हिदला नाल न्हिदोन रावतले तुका भिवन म्हणून. तूं भियाला म्हणून ह्या इल्लूच्या गांवांत, जेका तूं इल्लूचो गांव म्हणटा पळय, त्या इल्लूच्या गांवांत तुज्या कडेन येवपाक कापासतात ना. सरपंचान तूं दोगूय जाण थंय लिपोवन रावतात. तो सरपंच फकाणां येता हांगा फकाणाची आन्सरां दिता आनी तूं कितें करता, तूं सरपंचा कडेन नाका जाल्ले मॅसेजी धाडटा थंयसर आनी लिपोवन रावता. हिम्मत आसा इल्लूच्या गांवांत यो, लोकां कडेन उलय, लोकां कडेन डिस्कस कर, कापासतात आसा जाल्यार झाडां वाटूंक लिपोवन येवंक हांगा पळो नाका. सो जुव्याचो इश्यू जावं नाल्यार रोड वायडनिंगाचो इश्यू, हे दोनूय विशयांचेर रेव्होल्युशनरी गोंस ठाम आसा. आमी लोकां वांगडा आसा आनी लोकां वांगडा रावतलीं. मनोज परब पिर्णा गांवचो खंय तरी एक तुमकां त्रास दिवपाक लागून, तुमच्या हितूनसून बाकीच्या लोकांक त्रास दिवपाक लागून मुद्दम हो कृती करता अशें तुमकां? ना, हो रोड हो कशें आहा, हे रोड वायडनिंगाचे जे आसा ते ऑल गोवा आसा. फक्त कितें आहा की पिर्णा गांवांत हांव पिर्णा रावता, हांव त्या ग्रामसभेन वयता, ग्रामपंचायतीन उलयता म्हणून म्हाका तो इश्यू त्याच नेटान घेवचो पडटा, कित्याक तो म्हाजो गांव. आतां तो म्हाका भिवन थंय येयना काय लोकांक भिवन येयना तें म्हाका तरी खबर ना, पूण तो आमच्या गांवांत येयना. ताका लास्ट 3 वर्सां जालीं आमी इन्वायट केला की तूं यो ग्रामसभेन, आमचे डेव्हलपमेंटल वर्क्स तुजे कितें आसा MLA लाड फंड तुजो खंय यूज करता आमकां कळपाक जाय. आमच्या गांवचे खुबशे प्रोजेक्ट आसा ते फुडें व्हरपाक जाय, तितून तुजें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसतलें हें सांगपाक तो येना. सो आतां आमकां खबर ना ते कित्याक आमच्या फाटल्यान लागलो अशें. हे आतां रोड वायडनींग प्रोपोज रोड हे प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयच्या वाठारांत तेंच्यांनी गांवचो वाड्या वयलो धाकट्यांतलो धाकटो रोड 10 मिटर दाखयल्लो आसा. तो फक्त पिर्णाच गांव अशें न्हू, पूण आमी एक्सपेक्ट करता की पिर्णाच्या आमदारान हेचेर उलोवचें. आयज दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार वचून सीएमाक मेळटा आनी कितें मेळटा, तेंचे बीजेपीचे वचून मेळटात, जाल्यार आमच्या ह्या आमदाराक थिवेच्या MLAक मेळपाक कितें जालां? म्हणजे हेणी सेटिंगां केल्या, हेणी बॅगां घेतलेली आसा दिल्ली बिल्डरां कडल्यान. म्हणजे तेका गोंयचे कोमदाद लँडा वयली शॉपां मोडल्या म्हणून फरक पडना, पोर्तुगीज घरां मोडली म्हणून फरक पडना, आमच्या थिवेच्या चर्चीचो गोठो मोडलो म्हणून तेका फरक पडना, लक्ष्मीनारायणाचें देवूळ मोडलें म्हणून फरक पडना, बाकीची रस्त्या वयली कपेलां मोडली म्हणून तेका फरक अजिबात पडना. तेका पडला ते दिल्ली बिल्डर आयज डिलिंग चालले आसा. इस्प्राव वायनरांतले
प्रोजेक्ट आयज थिवे शिरसय पावल्ले आसा. सो तांकां लागून रोड करप, तांकां व्हडले व्हडले रोड करून दिवप आनी तेंच्या कडल्यान बॅगां घेवन मागीर इलेक्शना कडेन ते लोकांक वाटप, इतलेंच ह्या निळकंठाक पडलेलें आसा. सध्या तुका कितें दिसता रोड वायडनींग जावचें न्ही काय जावं? जो आमच्या पिरणान रोड आसा पळय तो रोड जावचो न्हू म्हणून आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. आमच्या पिरणा गांवच्यान जर रोड गेलो, आमचो पिरणा गांव जर तुमी पळयत, नादोडच्यान तुमी तळपार पावले की एक रोड वयता मेणकुऱ्या, तो 25 मिटर दाखयला आनी ते दोनूय सायडीन जर तो 15 मिटर सुद्दां घेत जाल्यार दोनूय वाटेंतली शॉपां वयता. आनी दुसरो जो गांवचो आसा पळय तो 6 ते 7 मिटर मॅक्झिमम रोड आसा, तो 8 मिटर सुद्दां गेलो लोकांची दुर्गा आनी तुळशी वचपाक लागतली आनी 10 मिटर गेलो लोकांच्या हॉलांच्यान पास जातलो. सो आमी डायरेक्ट सांगला की आमकां हो रोड नाका, कित्याक गांवचे लोक आयज भायर वचून रावतात जाल्यार तुमी गांवान येदे व्हडले रोड कोणाक करता. जेन्ना गांवांतल्या लोकांनी डिमांड करूंक ना जाल्यार आमकां नाका. आमी इतलें रेजोल्युशन घेतलां की गांवचे रोड आसा तशे दवरचे. तेजी रेजोल्युशनाची कॉपी सगळ्या डिपार्टमेंटांक गेल्ली आसा, सीएमांक गेल्ली आसा, PWD गेल्ली आसा, TCBक गेल्ली आसा. आतां सरकारान डिसायड करपाक जाय BJPन की गांवांक फोंडान घालपाक जाय काय ना ते. मनोज बाबा, सध्या हो कोर्टाची ऑर्डर म्हणटात, ही कोर्टाची ऑर्डर फक्त एका गांवा खातीर अशें हेका न्हू, हे सगळ्याक चालू आसा न्हू. आयज कितली हजारांनी नोटीसी पावल्ले आसा, हजारांनी लोकांक आयज थिवे पावला लोकांक नोटीसी, आयज शिरसय पावला, कामुर्ले पावला, आयज बाकीच्याय गांवांनी सगळे कडेन पावल्ले आसा. आयज सगळे लोक उठला. तुमी पयला मांद्रेचे लोक, मोरजेचे लोक कशे उठलात, तेच कलंगूट, आजगांव थंयसरूय लोकांक पावले, सगळे कडेन पावला. हे हांगाच न्हू, कित्याक हो रिजनल प्लॅनाचेर आख्खे गोंयान मिनिमम रोड, वाड्या वयलो रोड ह्या सरकारान तेन्ना काँग्रेस सरकारान 10 मिटरचो दाखयला. कितें बुद्धी तांकां इल्ली, कितें अक्कल तांकां इल्ली ती आमकां खबर ना, पूण तेंच्यांनी गांवांतले 2 मिटरचे रोड 10 मिटर, म्हणजे सगळ्यांची गांवांतली जी लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हो प्लॅन जर सक्सेसफूल जालो, ओरिजिनल प्लॅन जर असोच उरलो, तुमच्या गांवान, तुमच्या जे गांवान वाड्याचेर तुमचो रोड वयता तो 10 मिटर दाखयल्लो आहे, लक्षांत दवरा. कोणूच तुमकां पंचायती सांगची ना, पंचय सांगचो ना, सरपंच सांगचो ना, आमदार सांगचो ना. जेन्ना बुलडोजर लागतलो पळय तेन्ना तुमकां कळटलें, नोटीसी येतले पळय तेन्ना कळटलें की बाबा 10 मिटर रोड दाखयला म्हणून. सो लक्षांत दवरा, जो रोड तुमच्या फुड्यान दिसता हो मिनिमम 10 मिटर, त्याच्या वयरूच तो आसा. आता फायनल सोल्युशन कितें दिसता? सोल्युशन सरकारान ओरिजिनल प्लॅनाचेर जो प्लॅन हे रोड दाखयल्ले आसा, प्रोपोज रोड, ते पयलीं तेंच्यांनी स्क्रॅप करपाचे फर्स्ट. आनी हे असेंब्लीक तेंच्यान ते ऑर्डिनन्स हाडपाचे, बील हाडपाचे, कितेंय करून हे रोड पयलीं स्क्रॅप करपाचे. आयज कोर्टान ऑर्डर कोणाच्या बेसिसाचेर दिला? ऑन द बेस ऑफ रिजनल प्लॅन. रिजनल प्लॅनाचेर 15 मिटर रोड आसा म्हणून ते कन्स्ट्रक्शन इल्लिगल कहें जाता. म्हणजे इल्लिगल म्हणजे ते कन्स्ट्रक्शन प्रोपोज रोडाच्या हितून येता आनी म्हणून तांकां नोटीस वयता. जर प्रोपोज रोडूच तूं जर बारीक करता जाल्यार लोकांक नोटीसी वचपाची गरज ना. कोर्ट कितें पळयता? प्लॅन पळयता. सो ह्या सरकारान तो प्लॅनूच पयलीं स्क्रॅप करपाचो. तो प्लॅनूच सारको ना. ह्या प्लॅनाचेर व्हडली आंदोलनां जाली, चळवळी जाले आनी ते प्लॅन स्क्रॅपूय जाल्लो. मागीर तो परतो विजय सरदेसाय परतो हाडलो, तो परतो आयज BJP फुडें व्हरता. सगळीं नाटकां आसा. पूण हे जर लोकांक जर साल्वार करतले गोंयच्या जाल्यार हो प्लॅन स्क्रॅप करपाक जाय. आमची ती मागणी आसा. आमचो आमदार असेंब्लीनूय तेजेर उलयतलो. या, थँक्यू.